माचेर असले म्हजे इश्ट जसो वाडदीस विजय सरदेसाय, सगळे माचेर असले मानिस्त आनी फुडें असली म्हजी भाव भयणां, हांव खरेंच खुशाल जाता आयचो दीस 14 तारीख खूब आवड्यांनी भरलेलो, बरेपण आशिल्लो आनी जायत्यो यादी आमकां हाडटलो, कित्याक विजय ह्या म्हज्या इश्टा बरोबर म्हजे जायत्यो यादी आहात आनी जायत्यो बर्थडेज म्हजी आनी तेजी जाल्ली आसा. दोगांयकूय वर्सां सेम, म्हाकाय 56 ताकाय 56 अशें आमचें जिवीत जालें. आनीक हातूंतल्यान दुसरी वस्त म्हाका आनीक लागीं उरता ती म्हणल्यार ताची गोंयकारपण आनी गोंयकाराचो मोग जो ताचे सोबीत आसा आनी ताच्या कडच्यान जे एक उत्सुकता जी दिसता गोंय सांबाळूंक, गोंय राखूंक, ताची आपुरबाय आनी ताचे वरवीं इन्स्पिरेशन, प्रेरणा मेळटा. आनी ह्या खातीर आयज म्हाका आनीक एक उगडास येता. आनी 4 दिसांनी आमी रेव्होल्युशन डे करतले, गोवा क्रांती 18 जून 14 जून, चड पयस ना. आनी ह्या खातीर म्हाका दिसता विजयांत जी एक क्रांती आसा ती क्रांती आमी गोंयभर व्हरपाची गरज आसा. आनी क्रांती म्हणटा तेन्ना आमकां उगडास करता तेन्ना एका सरदेसायानूय म्हणलेलें, रगताचें उदक जालें, रगत जालें ऊन. आनी आयज बाबा भयणानो आमचें गोंय अशेंच कितें आमचें रगत जालां ऊन. कित्याक गोंय तळमळटा, दर्या गाजता आनी अशें चलता चलता काळोखसो आयला. गोंय सोंपत काय भिरांतूय दिसल्या. आनी अशें आसतना आर वी द लास्ट गोवन्स हो प्रश्नूय आमच्या मनांत आमकां सतायता, दुखयता, भिरांत दिता. आनी अशें आसतना भावानो आनी भयणानो म्हाका दिसतालें की वी नीड अ परमनंट रेव्होल्युशन. एकूच पावटी जालें, 18 जून जालो, काबार जालें ना. वी हॅव टू गो फॉर अ परमनंट रेव्होल्युशन. गोवा इज अ व्हेरी स्मॉल प्लेस. आमी थोडोच लोक, बट वी आर व्हेरी रिसोर्सफुल. धाकटो इतिहास पूण व्हडलो आमचो कल्चर आसा. आनी अशें आसतना आमचें ल्हानपण, आमचें व्हडपण आनी ह्या ल्हानांतल्यान आमी फुडें वचपाक एक परमनंट क्रांती आमकां जाय. थोडोच झगडले मागीर बसले ना. आनी ह्या खातीर 18 जुनाचोच उगडास करून 14 जुनान हो उगडास करपाक फुडें वचोंक, ही माशाल घेवंक, हें गोंय सांबाळूंक, राखूंक म्हाका उलो करचो दिसता. आनी सायद्यांनी म्हणलें आयज जें कितें गोंया विशीं करूंक येता तें आमकां सगल्यांक ओडून हाडटा आनी तें विजय सरदेसाय करूंक शकता. कित्याक म्हाका दिसतालें 4 ताचे गूण तुमचे मुखार हाडटा. फर्स्ट गूण तुमचे मुखार घालता तो म्हणल्यार खेरीत भशेन ही इज वेकफुली अवेअर. देर इज अ जाग, आमकां सगल्यांक जाग आसा. जागरण जागोर आमच्या गोंयांत जालो. रात जाली तेन्ना जागे रावले, एकठांय रावले. हे जागोरांतल्यान जागे आमी जाले आनी असो ही जाग ताचे सोबे आमी पळयता. आनी हे जागेंत आमी मेळोंक जाय एकठांय. लेट्स कम टू अ वेकफुल अवेअरनेस दॅट गोवा नीड्स अस. गोंयकारपण नीड्स अस. म्हणटच एक जाग पयली वस्त. दुसरी ताच्यात म्हाका दिसली ती इंटेलिजन्स, शणै. आनी शणै तुज्या म्हज्यान सगल्यांत आसा, आमच्या गोंयांत आसा, पूण ताच्यान ती शायन जाता, जगजगता. आनी ह्या खातीर हे शणैपण आमकां शेणोक दिवचें ना. वी नीड हे शेणय ताजें आमकां एकठांय करता.
हेच बरी कशे तरेन हालींच ताणें म्हणलें आमकां कोल नाका गोंयांत आमकां ताचे इंटरव्यूवान हांवें पळयलें तो म्हणटा हुर्मुजा भशेन आमी ट्रॉलर घालयार बंद करया नॅशनल सरकार आमचेर राज चलोवंक आमचेर हुकूम करता तेन्ना आमी उबे रावया म्हणटच यू नीड इंटेलिजन्स शेणय जाय तिसरें हांव पळयतां तें म्हणल्यार कारिझमा देर इज अ कारिझमा विच इज कॅनॉट बी डिस्क्रायब्ड उतरांनी सांगूंक मेळना एका मनशाक तें देणें ही इज अ कॅरिझमॅटीक लिडर ही हॅज कारिझमा कारिझमाचे गुण म्हणजे एकवट करपाक कोणाक कारिझमा आहा सगळे आमी थंय मॅग्नेट कशी आमकां ती ओडून हाडटा and that's where we find so many people without any distinction कोणूच ते सादे व्हडले जाणटे भुरगे तरणाटे सगळेच विजयाशी ही हॅज अ कारिझमा आनी हे गोंयांक जाय वी नीड दीस कारिझमा फुडें आमकां व्हरपाक आनी चवथो ताचो गुण जो कारिझमा बरोबरच येता तो म्हणल्यार कोणाकूच फाटल्यान दवरूंक ताका नाका तो केदोय जावं जाणटोय जावं भुरगोय जावं देर इज अ सेन्स ऑफ टेकिंग एवरी वन फॉरवर्ड इट इज नॉट अबाउट गोईंग फॉरवर्ड एलोन एकल्यानूच वचपाचें ना आनी ह्या खातीर सगळे ताका जाय आनी सगल्यांक तो जाय आनी अशें आसतना भावान भयणानो हांव चिंतालो एक परमनंट रेवल्युशन जाय जाल्यार आमकां जाय जाग आमी जागेच रावंक जाय वी कॅनॉट गो टू स्लीप वी आर स्मॉल पीपल आमी जागे रावंक जाय आनी दुसरें आमकां इकमोत जाय क्रिएटिविटी जाय इंटेलिजन्स जाय जे आतांच हांव उलयतालो शेणय गुण आमकां जाय आमकां अशें कॅरिझमॅटीक लिडर मल्टिप्लाय करपाक जाय आनी आमी सगळे सांगाता मुखार चलपाक जाय फॉरवर्ड येतले एकलेच थोडेच न्हय पूण आमी सगळे असलेच सपन हांव तुमचे मुखार हाडटा आनी असलें गोंयकारपण आमकां मेळटलें आनी असलें गोंय सांबाळटलें आमी फुडें या नाजाल्यार म्हाका खंत दिसता आर बी द लास्ट गोवन्स आमी ते निमाणे गोंयकार काय गोंय उरतलें काय कोणाक भिरांत दिवपाक नाका पूण म्हाका सांगूंक पडटलें काय एक गोंय म्हणून आसलोलें गोंयकार म्हणून आसलोलें आनी हें आमचें गोंयकारपण आमकां उठयतलें जागयतलें आनी हें गोंय राखूंक फुडें वतलें आनी विजया सारके फुडारी आमकां हें गोंय सांबाळून दितले देव बरें करूं